isa Bakivot akwar maricha Lunisat sokot yang koru Sumuya vedimukar Ekalis monachi zang sugli Devachi antuyokar Ono tapakani putakani povi Atmek sodan sasna sasna Hallelujah, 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 hallelujah. Marche Bosunya तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसतीवन आनी आयज हे परबेच्या मिसान वांटो घेवंक तुमा सोमेस्तांक जे हांगासर इगोर्जेंत आसात माटवांत आसात आनी टीव्ही पळयतात घरांनी तुमकां आनी एक फावटी तुमकां माय मोगाचो येवकार तुमच्या नांवान आनी आमच्या नांवान फादर कॉन्सेसांव de Silva आयज आमचे मोदें आयिल्ल्याक ताका हांव उनुनीत येवकार दितां आयज शुक्रार तोरी आसतना सगळें ताणें थंयसर सोडून आमचे खुशालकायेन वांटो घेवंक आनी हे मीस भेटोवंक तो आयला म्हूण हांव ताका दिनवासतां आनी सगळ्याच्या नांवान ताका माय मोगाचो उनुनीत येवकार दिता फादर कॉन्सेसांव आमचे मोदें येवन तूं हे मीस कोत्ताय म्हणून माय मोगाचो येवकार उबे रावया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी Amen. सर्वेस्पर तुमची सवे आसू तुमची सोवे आसू मोगाल भावा भयणीनो आयची दोबाजीक परबेचो विशय आमच्या बेसा प्रमाणे सायबिणी भाशेन देवाचे दिरादीक गोवाय जावया जेजून आपल्या जिविता मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणा वरवीं आमकां सुर्गीच्या राजाचे गुटाची ओळख आपल्या दिरादीक गोवायके वरवीं आमकां देवीक जिविताचो अनुभव दिला ह्याच जेजूक गर्भ सांबाळून ताका जल्माक हाडटली आवय मारिया तितलीच दिरादीक जावन मोठ्या प्रमाणान गोवाय जाली आनी आपल्या स्वाधीन केल्ल्या देवाच्या भुरग्यांनी आनी ताच्या पाटलावदारांनी गोवाय जावं तिचो आवंडो जेजूच्या मोगान रावन सगळे सुवातेर जेजूचे उर्बेवून गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा कुटुंबान भुरगीं तरणाटी आवय बापूय आनी जेजूचे साक्षीदारां जावंक गरजेचें ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी नियाळ्ळा तशेंच आमच्या वावरा जाग्यार आमचे जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक जेजूचे जिवाल गोवाय जावंक आमकां आपयल्यान तर आमचे सुर्गीचे आवय भाशेन जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया.
सगळी आमी हात जोडून बाबणानो हे सुरवातीचे उतर आयकले उपरांत आमच्या जिवितांत चुकल्यान देखून मोगरून आमचो फॅमिलीचो तीस भायर आयला देखून सायबीण मायन घरांतली भायर दवरल्या देखून तीस मुडी नासतना हे फॅमिलीचे देवसांव बक्षणे आनी माफी मागुया. हांव पातकी सोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पोदेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सगळी आमी खुशालकायेन बरोवन तोंड उगडून वांकडणी करुया मोहिमा गावून. Bapace moi ben Jesu Christa. And close to His word, and close to His word. Amen. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या एकल्याच पुतान एके निती आंकवारी कुशीन मनशा स्वयं घेवंक तुजी कशी जाली देखून कोरिंथ ती देवाची आवय म्हूण आमी सोत मानता. तिच्या आदारान मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे तीर बाबाड धरून आनी तिणी तुका घेतल्या त्याच मोगान आमच्या काळजांनी तुका घेवंक
आमकां फावो म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. मोगाल थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विचून काडलोल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसालेमांतले कडचरोना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुआवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलोले ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसालेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामार्येंत आनी संवसाराच्या सिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत तो पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. ओचीत दोवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेतना पळयला तसोच परत येतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. साबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. आनीक एकदां म्हणुया, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. सोमेस्त पोरजानो, ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव वर्त्या सर्वेस्पराचें मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो वर्तो राजा तो. जबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. तुतुरेच्या गणगणान सर्वेस्पर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजंत्रां वाजोयात, गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजंत्रां वाजोयात, गाजोयात. जबाब, संतोसाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे
निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव सोडटा सरकार. भागिवोन पावलून कॉलस्कारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी देवाची विचून काडलेली, पवित्र केली आनी भोव मोगाची पोरजां. देखून तुमी दोयाल, मोवाळ, काळजाची, बोली, खालती, दुलोप आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्याचेर गाराणी करूंक निमित आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड तुमकां आपयल्यान. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बुद्ध दियात. तुमची काळजां दिनवासून बरोवन स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणी करात. तुमी म्हणटात आनी कोत्तात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याचे एकवटान आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवांक खालत्यो रावात. पोतिनो, तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तांचे ताय दारून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगटान आवय बापाय खालती रावात. हें सोम्याक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडाव नाकात, नाजाल्यार ती बिजूड जातली. देवाचें उतोरें. देवाची वडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solvis borak zui, zui, solvis borak zui, solvis borak zui, zui, solvis borak zui, solvis borak zui, zui, solvis borak zui, solvis borak zui, zui, solvis borak zui. Utramode, utorcive, divat ciapus dougadne. Solvis borak zui, zui, solvis borak zui, solvis borak zui, zui, solvis borak zui, solvis borak zui, zui, solvis borak zui, solvis borak zui, zui, solvis borak zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माते वाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवड तो मन. जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी. ताच्या आवयक मारयेक अंजुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्मे उदेशी गर्भे जाल्ली मेवली. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केल्लें, कित्याक तो दरवंत आसलो
आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान म्हणलें, जुजे दाविदाचे पुता, मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गौरव आसा, तो पवित्र आत्म्या उदेशी सांबावला. ती एका पुताक झोल दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलो, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रवद्या वरवीं अशें सांगलेलें, फुडेयात एक अंकवार गोरबे सातिली आनी ती एका पुताक झोल दितली आनी ताका इमानियल म्हणजे आमचे मदीं देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगता घेतली. जेजू क्रिस्ताची शिवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. पृथ्वीच्या भावण्यांनो, संवसारांत देवाचें नांव मनीस चड घेता सगळें, आनी ताच्या फाटल्यान माईचें नांव घेता. आमचो गोंयचो संपलेलो पयलो भारताचो कार्डिनल, गोंयचो पूत कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस. तो जल्मलो एका दुर्बळ घराब्यांत. ताची आवय कराची गेली, एका दोतोराच्या घरांत घेवन थंय काम करताली. आनी वालेरियन तो धाकटो दोतोराचो पूत आसलो. आनी हो दोतोर एकदम दयाळ आनी काकलुतसार. फुडें ताची जाणवाय इतलो हुशार. सेंट पॅट्रिक स्कूल आख्ख्या पाकिस्तान देशांत नंबर 1 बेस्ट स्कूल. त्याच इस्कॉलान आपलो पूत वेतालो वालेरियनाक घातलो. ल्हानूसतान मोस्ट ब्रिलियंट पीपल. जेन्ना ताका आपोवणें वेता, एकलोच पूत पाद्री जावंक श्रीलंकाक वेता. थंय पाद्री जावन बॉम्बे डायसिस रोमांक धाडटात. भोव हुशार आसलो, मोस्ट ब्रिलियंट ओरेटर. थंय ताणें येवन बॉम्बे आर्च डायसिस थोड्याच तेंपा भितर ऑक्झिलरी बिशप जाता, बिस्प जाता, कार्डिनल अपॉयंट करता. संवसाराच्या चारूय कोणशांनी ताका प्रिचींग करपाक व्हरताले. आनी ताणें 2 मोठे सेर्मांचे बूक बरयल्यात. सगळे ताचे सेर्मां बरोवन आसले 2 वॉल्यूम. आनी पयले पानार कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस म्हणटा 2 वॉल्यूम. हें पुस्तक म्हजे सेर्मांचें हांव भेटयतां म्हजे मांयक डॉन कार्लोता, जी वाचूंक न्हय म्हूण बरोवंक नको आसली. पूण हांव तर येदो महान इगोर्जेचो कार्डिनल जालो जाल्यार हे म्हजे मांयक लागून. हांव सिमनारीचे भांगार शिकूंक ना, पूण मांयचे हांक्यान शिकलां. ते सिमनावन व्हडलें शिकप हांवें केलें. म्हज्या भावण्यांनो, कार्डिनल वालेरियन ग्रेशियस जेजूच्या पावलान पावल चल्लो. ताका रोल मॉडेल जालो दोनी जेजू आपल्या पाद्रीपणाच्या जिवितांत. देखूनच लॉजे नासतना सभे माजार आख्ख्या संवसारा मुखार ताणें आवयक परगटली. महान आवयन आपल्याक हें भाग दिलें म्हूण पाद्रीपणाचें. म्हज्या भावण्यांनो, आज तुमी कुडतोरकारां तुमच्या पुर्वजांची परंपरा पाडून हें दोबाजीक फेस्त करतात सायबीण मांयचें. दर एक गोंयची इग्रोज आमी पळयता. पेरणे ते काणकोण सायबीण मांयचें फेस्त समोरुमता. एवरी सिंगल पॅरिश, भोव करून सालसेत, बार्देस, तिसवाडी, मुर्मुगांव. आमच्या पुर्वजांनी एक एक इगोर्जेन हो मान भोवमान दिलो.
आनी व्हडल्या दोबाजीक परबो करून दवरल्यो. देखून आमी गीत म्हणटाना भाग्यून फ्रांसीस शेवेराचें म्हणटा हांव, बावाड न्हय आयचो कालचो सांव फ्रांसीस शेवेराच्या काळाचो. तर म्हणजे बावड्यानो, हालींच्या काळार एक नवें दुयेंस आयलां गोंयांत. कितें न्ही, बिलिवर, जोवा विटनस, बॉर्न अगेन पयशांचे साक घेवन भोंवतात. म्हज्या घरा लागीं देखून पावले, नोको जावन फादर खोसे सांगे गव्हर्मेंट. एक मिटींग एक यो 20,000, 2 मेंबर आड 30,000 बोनस दितात. घरां बांदून दितात, फ्लॅट दितात, मोटरां दितात. पूण कंडिशन सायबीण मागीर मास काडून भायर मार घरांतली. जाय ते भाशेन आनी जाय तो आमचो लोक दुडवांक बुलोवन, वस्तूंक बुलोवन बाबणानो हे जोम्यांनी भितर सरल्यात. पूण आमी एक सिद्ध जावून दी, खंयचोय धर्माचो मनीस आपले आवय कुशीन काडून दवरिना. दवरता बारान हे बिलिवर म्हणटात ते आनी जोमे. पूण आमी बाबण्यानो 550 वर्सां आमचे पुर्वज क्रिस्तांव जाले. जायत्या कुटुंबांनी कोण म्हणजे कोणाक सायबीण मांयचें नांव आसा तरेक तरेक भाशेन. आज तरी परब करतना हांव लीड ऑफ एक्सपेक्टेशन करीत भाशेन बायबलाचे सुरवातेकूच आमकां मेळटा, जाका आमी म्हणटा प्रोतो एवंजेलियम. आदाम एवेन पाप आदारतोच, तांकां सोजा दितोच देव बाप बासावणी करता. एक ओस्तोरी उदेशी म्हजो पूत जल्मतलो आनी ओस्तोरी देंवतराचें मस्तक माडयतली. व्हेरी बिगिनींग ऑफ द बायबल. तो देव बापानूच पयले शिवर्तमान परगोडली सायबीण मांयची जल्माची खबर सांगून आनी तिका आपलो पूत जल्मतलो म्हूण. तुजे मनीस सांगूंक भोंवतात, फोडिंगपणां सांगतात, हट्ट प्रचार करतात. आमी चतूर जावया. तर म्हणजे बाबण्यानो, होच तो दोनी जेजू 33 वर्सां आपल्या मांयच्या सांगाता रावलो. 3 वर्सां ताची आवय बराबर गेली. पब्लीक मिनिस्ट्री जेजू देवाचे उतर परगोडटना आपल्या पुताक कुर्साच्या पलंगार मरोपर्यंत एकलो सांडूंक ना. सायबीण पडोन आपोसला भाशेन रुमांत लिपोंक ना. लोकांच्या बरोबर कितली खेबडां मोचकऱ्यो केल्यो आसतल्यो, पुरुसाच्या फाटल्यान गेली बरोबर मारी मागदले दुसऱ्यो उस्तोऱ्यो. तर कितें दाखयता बाबण्यानो, एक खरे आवयपणाचे आपोणे. आनी तो जेजू आवयचो मोग कुर्साच्या पलंगार फारी करता. कितें तें बाबण्यानो, जेन्ना एकूच आपोस कुर्साच्या पलंगार आसलो सायबीण मांयचे बरोबर जिवांव. जेन्ना प्राण सोडटाना तो म्हणटा, जिवांव ही तुजी आवय, मारिया हो तुजो पूत. फोडून मरतना कश्टांनी जेजूक आपले आवयचे पडून गेल्ले. देखूनच स्वर्गार व्हरोपर्यंत आपली आवय भाग्यून जिवांच्या ताब्यान गेली, तिचो सांबाळ करूंक. तर म्हणजे बाबण्यानो, माय म्हणटा ती घराची राणी, सायबीण माय आमची धर्माची राणी. आमकां सगळ्या क्रिस्तांव लोकांक एक क्लासिकल एग्जाम्पल दिता जेजू. कोण बरी आवय संवसारान आसोसोर तिचो कुयदाद करूंक जाय. आधुनीक काळार हांव पळयता म्हजेशी 100 केसीस येतात. चेडो काजार जालो, मांयक सोडटा, फ्लॅटान वेता बायली घेवन. जायत्या तांच्या नव्या काजाऱ्यांक मांय नाका, आडकोड जाता. हे नवें दुयेंस तांच्या सुनांचे आपले मांय काडून दवरतात, घोवा मांयक धाडायताय ना जाजी लावन सोडटाय. खूंय गेलो काय तो उपकार
प्रिन्स जाकोबान बरो तियात्र काडलो तूं दाखयतालो माईंचे दुधाचो वालोर. आमी विसरले काय काजार जातोच. आज तू सून हाल तू माई जातली. चिंता काय सून गोवाचे मांक भायर घालून, गोवाचे मांक आजिलान सोडून, गोवाचे मांक रस्त्यार सोडून. तर म्हणजे बाबड्यानो, मॉडर्न जनरेशनाक ही मॅसेज दिवंक हांव सोदतां. आज म्हाका फाल्यां तुका. आज तूं तुजे मांक भायर घालताय, फाल्यां तुजो पूत काजार जातलो तूं काय भायर घालतो. हांव तिडा मोड पात करूं आसतना गुडणीक घडली जायत्यो आसात. एग्जाम्पल एकूच सांगता. हांव लिजन ऑफ मॅरी भुरग्यांक घेवन म्हयन्यान 2 फावटी हॉस्पिटलांत वेतालो बॅट करूंक. पूण हांव भितर सरले लेफ्ट सायड भितर सरतनाच 2 बेडांचेर हिंगा पॅच हात मोडला, सगळें वुंडड घोव बायलां. आनी ती वेतोच ती म्हणाली भुरग्यांक मातशें दुसऱ्या वॉर्डान धाड, कितें उलोवंक जाय फादर. केन्नाय घोडे कोणाक उपकारो तुज्या सेर्मॉन सांग. पूण हांव बसलो गोदेल घालून म्हज्या बाबड्यानो. आनी तो बापूय सांगूंक लागलो, जाणें फादर हांव एकलोच चेडो, म्हजो पाय तारवटी आसलो, जायतें करून दवरलें. काजार जालो, म्हजी बायल किटकिटी आसली. माय पाय नाका आसली तिका, आपल्याचे मांक पाय काड म्हणटाली. कितें म्हाका कुसयलो 5-6 वर्सां भितर झगडी जाली आनी हांवें पांयचेर दांडो मारलो तकलेचेर. मांयचो हात मोडलो, दोगांयकूय भायर घातली घरांतली. शेजारी येवन तांकां ह्याच हॉस्पिटलांत घातलेली, हॉस्पिसियो. म्हाका एकूच चेडो जल्मलो, तोय तारवटी जालो. तो काजार जातोच. ताचे बायले मदें म्हजे बायले मदीं झगडी जाली. आमकां दांड्यांनी मारून आमकां भायर घातली. टीट फॉर टॅट. कोत्ता ते मापान भोगूंक जाय. मोस्ट डेंजरस. शिराप घालूंक नाका. माई पायचेर हात उबारता, माई पाय उपाशी दवरता, ते व्हडले मालदिसांव. आमी चिंतिना हुंचोय सांत भाग्योंत आमकां मेळटा आपल्या आवय बाबाचेर हात करता तो. आज आधुनीक पिळगा माय बाय म्हळ्यार रोकडीच नाका. 4-5 वर्सां भितर गेली मडगांव फ्लॅटान. व्हडलीं व्हडलीं घरां लांबतात गांवांत पूत आसून. तर म्हणजे बाबड्यानो हांगा कितें दिश्टी पडटा, 33 years निमणी गोडीपुऱ्यान कुर्साच्या पोलंगारपुऱ्यान जेजू आपल्या आवयच्या सांगाता. आनी उपरांत जेजू सायबीण मांयक कुडी आत्म्यान सयत स्वर्गार वता. तर म्हणजे बाबड्यानो सायबीण मांय पब्लीक मिनिस्ट्रींत आमकां दिश्टी पडटा A to Z वावर कोत्ता आपल्या पुताचो. ही 3 वर्सां रांदप धुवप सगळें सायबीण मांयन दुसऱ्या उस्तुऱ्यांनी केली. तर आज पयलो संदेश हांव दितां नव्या काजाऱ्यांक, काजार जातेल्यांक. खेरी दशेन आपल्या आवय बाबायचेर केन्नाच हात उखली नाकात, फोंडांनी मारी नाकात, वखदां दिनासतना रावूं नाकात, रस्त्यार उडय नाकात, आजिलांत पावय नाकात. वचोन भेट करात. एक हिंदू बायल मेळटा जाल्यार आजिलान एकल्यान उबें रावन सांगचें म्हाका मेवता. एक मुसलमान आवय मेवता जाल्यार आजिलान. कोणाच्यो मायो 100% क्रिस्तांव चेड्यांच्यो मायो आजिलांत आहात त्यो. जाणट्या घरांनी आसात त्यो. हांव गालांगूट पात करूं आसतना थंय 3 आजील आसात, होम फॉर एजड. हांव मिसां करूंक वेतालो. आमच्यो गालांगूटच्यो माद्रू सांगताल्यो एक पावट गायली पूत आनी सून केन्नाच येनात. सोंतेसांव लायता तेन्ना आमी फोन मारता, बाटाची कागदां घेवन येतात. माय मातशें हें बाट म्हजें नांवार कर, बँकान पयशे तुजे आसात ते म्हजें नांवार कर. माय नाका, बाटां जाय.
भांगार जाय, पयशे जाय. आवयन बाबायन केल्लें तें गेलें दोब्यांत. हुंय मोरता आवय माद्रीच्या हांक्यांत. तर म्हज्या भावण्यानो, जेजून आपली आवय सांडूंक ना रस्त्यार. जेजून ताचो बेस्ट फ्रेंड जावन आसलो सेंट जॉन द एव्हँजलिस्ट. एकूच आपो जो आंकवार आसलो ताच्या ताब्यान केली. तर म्हज्या भावण्यानो, हे गेरीत भाशेन आयच्या दिसा हो पयलो पॉयंट सांगतना दुसरें हांव मागतां फामिलीचो तीस. आधुनीक काळार कडेन जायत्यो मॉडर्न वस्तू आयल्यात आनी भोव करून आतां हे सगळे मोबायल्स, सगळे मॉडर्न मोबायल्स आनी ताका सगळ्यो शेंपड्यो आहाय त्यो. आनी आतांची भुरगीं तेस करूंक सोदिनात. मागीर तूं करतेस त्या मोबायलाची नागडी विंगडी चेडे दादले पळयतात. फोनाचेर ओरांची ओरां उलयतात. म्हजेशी जायत्यो केसीस 3 म्हयने जाले केस हाडली. जायत्यो गेम चलतात न्हय. आनी हे गेमीचें व्हडलें दुयेंस. एके फिरगोचेंत 12 जाण कॉलेजीचे भुरगे, भुरगीं आयकात, तरणाटी रातभर गेमी खेळटाली. सकाळीं 4 वरांचेर येतालो चेडो. 11 म्हयने बोलांडले, कोणाचें आयकोना. स्टँडर्ड 12थाचो भुरगो. पूण भयणीन विचारलें, ताची व्हडली भयण BSc करताली, बाबा तूं आतां बोर्ड एग्जाम तुजी कितें करतलो? ठां करून तापट मारली भयणीचेर, जमनीर मारली. फकत विचारलेलें. मागीर मायन विचारलें, मायचेरूय लायलें, कांसूल बारा मायक मारली जमनीर. तसोच उरलो. बोबड मारली, लोकांक एकठांय गेलो, हॉस्पिटलांत धाडलो. दोतोर म्हणलें आमच्या लागीं कांय जायना, पॅरलायज्ड. 2 मोटरां घेवन एम्ब्युलन्स घेवन गोवा मेडिकल कॉलेजीन गेली. सगळे दोतोर थोटाकले. तसोच चोडना देंवना आलो ना. 3 चौक 5 6वा दोतोर आयलो, तो हिंदू डॉक्टर, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. आनी पळयात, देख घेयात तुमी क्रिस्तांव. हिंदू डॉक्टरान विचारली, तुवें तापट कोणाचेर मारली? मायचेर डॉक्टर. सांगले हिंदी मी घाल. हिंदू डॉक्टर सांगता, नाकान फुरीस कर आनी बोगसोणे माग, तुजो हात बरो जातलो. सगळीं आयली ती तोंडाकूच पळयतात. क्रिस्तांव डॉक्टर देखून तोंडाक पळयतात. नाकान हुरीस कर म्हूण सांगलो. नाकान हुरीस कोतोच हात सुटलो. बावण्यानो, जायती फावटी आमी चिंतिना, आमी आवय बाबायचेर हात करता. दांगांनी वाडले, पयशांनी वाडले. माय म्हणो कांय न्हू, पाय म्हणो कांय न्हू. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां. आवय बापायक मान दिवचो. ऑनर दाय फादर एंड द मदर. 10 मांदामेंतान देव बापान हो मांदामेंत दिलो. आनी आतां दुयेंसी आयलां मोबायलांची. जायते नाक आसलेल्यो घडण्यो. तोरा मागता थोरणाट्यां लागीं, जेन्ना आवय आमोरीच्या वेळार तेर्स करता, त्या वेळार मांयचे बरोबर तेर्स करात. एक अर्दें वर 24 वरांतली नेण्ट्यांक काजारांनी थोरणाट्यांनी 24 वरांतली सायबीण मांयची अर्दें वर तिका दियात. आनी पळयात, शावर्स ऑफ ब्लेसिंग तुमकां येतली. कुर्बा देंव दिली. आमचो बागून पाद्र पियो, तो कितले तेर्स करताली ती कोणाकूच खबर ना मरोपर्यंत. ताची कूड आहा तशी आहा कुसोन आसतना. म्हाका बाग मेवली, हांव गेलो तेन्ना त्या आल्ताराचेर आमकां मीस म्हणूंक दिली. ताची कुमसोतोर आसा, थंय आमी कुमसार आयकली. एक घडणी मेळटा, जायत्यो घडण्यो आसात.
जेन्ना संवसाराचे झूज चलताले वर्ल्ड वॉर सेकंड, हिटलर काबार करूंक सोदतालो रोम आनी पाद्र पियोचो जागो रोटांडो. ह्या वेळार पाद्र पियो रात दीस धिमेचेर तेस कोत्तालो हे झूज काबार जावपाक. आनी बाबड्यानो पुर्तुगालाक ताणें बाबड्यानो इमाज ऑर्डर केली आनी पुर्तुगेज सरकारान स्पेशल फ्लायटान व्हडली इमाज धाडली. फुटबॉल ग्राउंडाचेर 48 hours ताणें राउंड द क्लॉक रुजायो सुरू केल्यो. राउंड द क्लॉक हुंयच्यानूय हिटलराच्या मनशांक गोमले. आजरांनी लोक ग्राउंड सोर भोंवती पांय घालूंक लुगार नासलो. आनी बागेवन पाद्र पियो बाबड्यानो खत खोत्यान लोकांक तेज घेवन म्हणटालो राउंड द क्लॉक, हावप ना जेवप ना, जस्ट वॉटर एंड मिल्क. हुंयच्यानू बाबड्यानो एक बॉम्बर येता, हिटलराक मेसेज येता बोंब घालून हे लोकांक मार. आनी व्हडलो बोंब ही बसयतात त्या प्लेनाचेर एकूच पायलट. जेन्ना तो ग्राउंडार पावलो पडली चोर भोंवती किड्या भाशेन लोक आहा. तो बोंब उडोवपाक हात घालता, सायडी पाद्री बसोना हाडाचो ताच्या हाताक धरून तो बॉम्ब स्टार्ट करूंक कसोच दिना, पॅरलायज. गुंवलो 3 बोवाडे मारले आनी तो गेलो. पाद्री पियो खतखत्यान मागणी करता, दोगूच सांते बरोबर 2 कोडी दिश्टी पडटाले, सांतांतोन आनी पाद्री पियो बाय लोकेशन. आनी हिटलर हो जाप जाता, तो सांगता कोण येद्या हाडाचो ब्रावन ड्रेस घालून पाद्री बसलो आनी म्हाका हाडायलो, हांव नको केन्ना तो प्लेनान भितर सरलो. पूण हांगा येता म्हळ्यार नाच जालो. पावर ऑफ द रोजरी. तेरसाचें कोण एक फोकांड न्हय, जे तेरसान शक्ती बोड आसा, ज्या तेरसाच्या गोंदान पेकोणी आसा, ज्या तेरसाच्या गोंदान बेसांव आसा. मिसा फाटल्यान सेकंड पावरफुल मागणी म्हणटा ती सायबीण मांयचें देवसांव, सायबीण मांयचें तेरसाचें कोण. जेन्ना संवसाराचें झूज सुरू जालें बाबड्यानो सायबीण माई दिश्टी पडून ह्या साद्या भुरग्यांक सांगली पिराजीत मागणेन धोंडवण करात, तीर्स म्हणात. 50 वर्सांनी रुसिया कम्युनिस्ट देश पडटलो. मेसेज टू द होल वर्ल्ड, मेसेज ऑफ फॅटिमा. आनी खरेंच एक्झॅक्टली 50 वर्सांनी राशा देश पडलो, कम्युनिझम काबार जाली. तर म्हज्या बाबड्यानो आयचे दिसा करीत भाशेन आवर लेडी ऑफ एक्सपेक्टेशन ही पर्व मनयतना गेल्या वर्सा पातगारान आख्ख्या गांवांत सायबीण माई बोंडायली न्हय. कितलेशे जाणांक कुडतरेच्या ओस्तोऱ्यांक भुरगीं जालीं. एके भाशेन घरांनी भितर सरली. अंदूय पुरसांव काडटलो. बाबड्यानो हें तें पावरफूल डिवोशन सायबीण माईचें. संपयतना ब्राझील गांवांत एक व्हडलो कॅथिड्रल ही आसा आनी सायबीण माईक नांव दिलां आस्ती सायबीण माई, आवर लेडी ऑफ लाफिंग. तिचें तोंड सामकें आमुर्गो. वर्साक एक पावटी ते फिरगोचें सोर भोंवती पुरसांव काडटात. 24 वरां भोंवडायतात राउंड द क्लॉक. अकस्मात एक गांव म्हणुया कुडतरेचो एक वाडो, एक 2000 लोक बिलिवरान भितर सरलो. अमेरिकासान कोण आयलो, पयशे वांडले, तांचो पास्तोर म्हणटाय तो इमाज्यो भायर मारल्यो. हें फॉल्स प्रिचींग. आनी ताणें सांगलें आमच्या गांवांतल्यान पुरसां आमी पासार जावंक दिवचे ना. सगळे हातोर घेवन रावतात. कितें सायबीण माईची मास फोडपाक ती मिलाग्रींची. म्हणून हांगातान सोंसडो चीफ पास्टर तो फातोर घेवन आसा सगळो
कोविड जाले ते बिलीवर आनी बाबड्यानो कितें घडटा सायबीण मागीर जिमास पावपाक लागीं आहा म्हणल्यार तो पास्तोर आसलो तो फातर घेवन पडटा आख्खो पॅरलायज जाप बीप कांय ना दुसरे आसात ते अजाप जातात तांचो चीफ लिडर आसलो पास्तोर फातर म्हूण सांगतालो तोच धरलो हात पॅरलायज जालो हेरांनी सगळ्यान हातोर उडयले सायबीण मागीर घेवन गेले ताचेशी सगळ्यांनी भोगसणे मागली ब्राझिलाचो आमच्या गोंयकारांचे भाशेन डिवाउट लोक तो क्रिस्तांव ताका उबारलो आनी सायबीण मागीर जिमाची गात लायलो टाटकोन हात सुटलो ताचो एका मॅगझिनाचेर ब्राझिलाक एक न्यू कॉंग्रिगेशन सुरू जालां ताचेर तांणी स्टोरी घातली आनी सगलो लोक बिलीवर जाल्लो तो पोत्तून इगुर्जेंत आयलो इमिलाग्र पडून तर म्हणजे बाबड्यानो दुखाच्या वेळार कश्टांच्या वेळार आकांताच्या वेळार आमी सायबीण मांयक चिकटून रावया हे सायबीण मांयचें देवसांव नुयायेचें घालचें संवसाराचे सुरवातेचें देव बाबान जी परगटणी केल्ली एक अस्तोरी उदेशी म्हज्या पुताक झोल दितली तर आमी पळयता सायबीण मांयचें आख्खें मिशन मुनिस्कुळाक साल्वार करूं तर आयचे दिसा आमी सगळीं कुडतोरकारां जी गरजेंत आसात आनी घरा लागीं पडयतात हो तेस ह्या पॅन्डेमीक वेळार जायत्या गोराब्यांनी पोत्तून सुरू जाला जायतो लोक तेस म्हणीत नासलो जो लोक येता फ्रायडे सांगतात फादर आमी तेस सोडलेलो आनी हांव सदां तेस कोत्ता तर हांव मागतां सायबीण मांय लागीं मागात आनी तुमकां मागता तें मेवतलें सायबीण मांय जो मागता बाबडतान केन्नाच सायबीण मांय दिले बगोर रावना देखूनच आमी पळयता रावंड द वर्ल्ड तुमी वालांकणी पावल्यान लाखांनी लोक जाता नोवेनान पिसो काय तो कितलो मुसलमान कितलो हिंदू लोक तुवें नोवेनाक आसता तर आयचे दिसा एक केरीत निर्णय जावन दी ही भोगती न्हय आयची कालची सान फ्रांसीस शेवराच्या कालाची तेर्स जो मुडिनान त्या घरांनी तेर्स करून हे सायबीण मांयचें देवस्थान ज्या घरान भुरगें रचोंक ना बाबार्थान मागात आनी देव तुमकां दितलो उबी रावया बापा मोगडा किरीत भाशेन देवाचें उतर आयकले उपरांत नियाळ्ळे उपरांत सायबीण मांयचेर किरीत भाशेन एक एक कुडतोरी फामिलीचो बाबार्थ चडय वाडय तुजे दुवेचेर सुबा आशिर्वाद दिवय आनी भोव करून जी भुरग्यांक आशेतात तांकां भुरग्याचें देणें फाव कर येता ती परब येता म्हणल्यार शुभ वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव मनान दवरून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान शुभ वर्तमानाचे ओकून गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बल मागुया तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता सरकारी वडिलांनी एकामेका सोबे शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडून हाडूंक आनी पोरजे मदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया दयाळ बाबा
तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर ते दिसपोटी देव मंदिरान शिकोवन दीत आनी जेजूचे शुभ वर्तमान पोरगोटीत रावले. आमी आमच्या बेसा प्रमाणे दिसा दिसपोटी आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी कोन्यांनी आमच्या जेजूचे आवय भाशेन दुसऱ्या जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक आमकां पवित्र आत्म्याची सुफुर्ती मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर स्वताचे साक्षी सगल्यांक गरजांक मेलचे खातीर हे स्वर्गीच्या राजाचे शुभ वर्तमान आख्या संवसारान परगोट जातले. आमच्या दोवरेका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवन क्रिस्ती तत्वां मुल्याचें जिवीत जिवन स्वताचे साक्षीदार जावंक आमकां देवाचो आदार मागतना आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशीर्वाद मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर बापा मोगडा हे भयणीन सगल्या कुडतोरी फिरगोसकारांच्या नांवान मागणी केलें तें आयकून घे आनी एक कुडतोरी फिरगोसकारांचेर तुजें बेसांव घाल सायबीण माई आनी भोव करूंक जी भुरग्यांक आश येतात ते वस्तुऱ्यांक येता तें ओरोस म्हणल्यार भुरग्याचें देणें फावो कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या भावभयणांनो म्हजें तुमचें बलिदान सोरूबदेदार देवा बापा म्हणटा तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सेवेच्या देवाक सर्वेस पोळ मानून घेवूं. सोरेस्वरा आमच्या बापा तुजे पवित्र आत्म्यान बाय घेवन मारीचे कुसवो आपले मेवंत सोक्तीन भरलो. आमी खरेपणी पवित्र जावचे खातीर तुजे मेवंत आत्मो आतां तुजे विधीचेर दवरलेली ही आमची दानां पवित्र कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सोरेस्पोर तुमची सोवी आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां बारुया. आमी सर्वेस्पराताय वाडटा सोरेस्पर आमच्या देवाक दिन वसुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्वरा पवित्र बापा सोरबोदेदार आनी सासनांच्या देवा सोर कालें सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती अंगवारी मारीक आमी नोमान करतना एका ताल्यान आमी तुका वाकणटाव. तुका वंदीत हांव तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या अंगवारपणांची उडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी स्वर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मिळून गावया.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनांतलें पियात, ही म्हजी रोगताची काल्स, नव्यान ससनी कोर्राचें रगत, पातकांचें भक्षणें मिळच्याक तुमचे बसत आनी समेज मनशां बसत तें वारवतलीं, हें म्हज्या उगडसाक करात. बाबार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड अडचणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वेचता आनी जेजूची कूड आनी रगत श्रोत्याल्या आमी समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विसाल्लेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे एनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते सगळ्या कुडतरीच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां दिश्टागतीन मेल्ल्यान समेजतांक तुजें परजुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेजतांची दया करून मागता. अंकवार मरी देवाची मी संगती बागून दौडता आनी सौर घालून तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास सुखांत आमकां वांट दी. तांचे सांगता जी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सौरपदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या ससनांक आमेन. फेस्ताचे दिसा सगळे कुशालकायेन भरून बापाची वाकणणी करुया म्हणून आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिना तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जितां सोंस्काय आमकां दी. सोरींचे सुखाक आनी आमच्या संडारा जेजू क्रिस्ताचे नेंग बरवशाने मतरेकतां तर आमकां जुदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय, सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपूत की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता ते तुज्या दोडदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयशेच्या बार्देचे दिसता आनी तुजी कशें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमची सवय आसूं. कुशालकायेन आसते मुखामळान फेस्ताचे दिसा सायबीण मांयची शांती वांटुया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप कडती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुझ्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोनवळाय आमी चाखूंक पावल्या. आमचे सुणेची दबाचीक परब लागीं आसा. ती परब फाव ते भक्तीन समर्पूंक आमकां तयार कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. सोर पोदेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात सायबीण माईचें देवसांव तुमच्या घरांनी चोडूंक भोव करून तीर्स म्हणून तुमचे कुर्तुचे गोराबे बाग्यूंत करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मातशें बसूया. आतां तिसरे परबेचे मीस जातलें 9:30 वाजता. गोरबे सावयांक आनी भुरग्यांच्या देण्यांक आशेतात त्या जोड्यांक. 11 वाजता इंग्लिशेंतल्यान मीस आनी त्या मिसाक नांवां दिल्यान ती सगळीं बोललेलीं आसात. आतां मीस जाले उपरांत 8 मिसाक हे मीस जाले उपरांत सायबिणीचें पुरसांव इगोर्जेच्या आदारार वेतले. कोण लोक वेचना आनी त्या उपरांत सगल्या वाड्यांनी ती भेटूंक वेतली. घरा भायर रावून वो रस्त्याचेर रावून तिचो आशिर्वाद तुमी घेवचो. आयज सांजेची 4:30 वाजता फुटबॉल चॅलेंजींग मॅच आमच्या फुटबॉल मैदानार. त्या उपरांत डोनेशन कुपन सांची उक्तावणी तुमच्या सोयऱ्यान दायऱ्यांक घेवन गेम पळोवंक आनी डोनेशन्साची उक्तावणी पळोवंक तुमी येवचे. आनी आतां मीस जाल्या उपरांत सायबिणीक दुंपायल्या उपरांत भायल्यान जाय स्टॉल घातलेले आसात आनी थंयसर जायते स्नॅक्स बी आसात. ते तुमकां फेस्ताच्या जेवणाक ते उपकारतले. जायते सान्नां मागीर सँडविचीस रिजॉयश विकरेक मेळटात आनी हेर क्रिसमस डेकोरेशन्स बी मेळटात. ते तुमी घेवचे. अंदूच्या वर्सा कोवीड पिडे लागून आमचे नोवेन आनी परब इतल्या भायल्या गोंडगोणान जावंक ना. सगल्यो गरजेच्यो रेस्ट्रिक्शन जाता ते भाशेन मनान दवरल्यात आनी त्या खातीर जायत्या जाणांक जावं नोवेनाक आनी फेस्ताक मिसाक येवंक जालें ना. माफी करात. आनी आयज पयल्या आनी दुसऱ्या मिसाक जायते जाण माटवान उबीच आसले. सायबीण माय समजोवन घेतली आनी आमचेर आशिर्वाद ती घालतली. ह्या नोवेनांनी परबे समयी जायत्या जाणांनी आपले हात बोट दिवन आमकां सवकार दिला. ते नासले जाल्यार आमचे नोवेन आनी परब बरी जावची नासली. देखून ह्याच मिसार ही थोडी खुशालकायेची आनी दिन वासनेची उतरां परगोडटा. नोवेना दिसांनी साबार तोन्ना ते पाद्री येवन मीस केलां देवाचें उतर उर्बेन परगोटला. आमचे सिस्टऱ्यो नेमान आल्ताराचे नितळ तुवाले घातले आनी आयज फुलां मांडून घातले आल्तारार. नोवेना दिसांनी 12 विभागांच्या समुदायाच्या वांगड्यांनी नोवेनाची मांडावळ एकदम बरे भशेन केली. सगल्यो फिरगोजेच्यो संस्था देव संदेशकारां तरणाटी फ्रेंड्स ऑफ जोजफास नवसरणीचो जोमो लिचेनरां डिवायन मर्सी जोमो गायना मंडळ SSVP वांगडी ख्रिस्त प्रसादाचे वांटपी मिशनरी कपल्स फॉर क्रायस्ट आमकां आदार दिला आनी स्टॉल्स घालून ताणें आपलो वेळ दिला म्हूण तांकां मिंडीन वाचता. रोनाल्ड आल्बुकेर्क आनी आमचो आंतोन भायल्यान आनी भितरल्यान इगोजेंत सगळी बिजली ताणें घातल्या. तेच बराबर आमचो आमदार रेजिनाल्ड पुरसांवाचे सगळे आमकां आस्वासन दिलां सगळे बरे भशेन जातले म्हूण ताका दिन वाचता. आमचे आदल्या फाब्रिका समितीचे वांगडी मारियान वियागस जुसे मारिया सिल्वा जुडीथ डिनीस आनी निक्लाव मॉस्कारेंजस आमचे इगोर्जेची सेवा करतल्यांक बेनिसा लेनिस एनी जेसी मिलाग्रिना सिंटिया पियादाद आयवन फ्रांसिस्क आनी डेविड
आमच्या PPC 2 वांगड्या परबे मिसाची सगळी मांडावळ केल्या. माटो घातला डायस डेकोरेटर्स. सायबिनीक नेटयला एक मोठीन आंतोन पेशेट पाद्री जाकेच्या फुडारीपणाक खाल. तुमकां सगल्यांक तुमी पयशांचो आदार दिल्ल्यांक. आमच्या घरांत रावतेल्या पाद्रींक फादर जॅकी, फादर ब्लेज, फादर बोदामीस सगलो तेंको म्हाका दिला आनी बागेलीपणान हें काम केलां. आयज CCR TV रॉबिन डिसोजा आनी ताच्या बागेल्यांक तांकां सगल्यांक देव बरें करून. आनी विसरूंक जायना आमचे गायन मंडळाक पाद्री ब्लेजाच्या फुडारीपणा खाल आपल्या सोबीत गायना वरवीं ह्या समारंभेक भावार्थाचो रोंग दिला. आनी हांव संदी घेता फादर कोन्सेसावांक काळजांतान दिन वाचून. जरी तर आयज ताका आपल्या इगोर्जेन जायतें काम आसलें भोव करून शुक्राराचें देवसाव आनी जमात आहा तरी आसतना तो आयला आमच्या बरोबर. ताका काळजांतान आमचो दिनवास. तो सदांच आमकां आदार दिवंक तयार आसा. आमचे कॉपेल आमी बांदता ताणें खूब आदार दिला. आनी तेच बरोबर जेन्ना ओल्ड गोवा आसलो एक व्हडलें हॉल हांवें बांदलेलें. ताणें आपल्या आवयच्या उगडासाक पास्टरल इन्स्टिट्यूटाक 1 लाख दिलो ताणें. म्हणटच तुमच्या आनी आमच्या नांवान फादर कोन्सेसांव तुका चड आनी चड देव बरें करून. देवान तुज्या मुनियारपणाचेर आपलो आशिर्वाद घालून. आनी सोर शेवटी तुम्हा सगल्यांक आयच्या दिसाची फेस्ताची परबीं गोरबे सायबिनीन तुमकां जण एकल्याक राखूं. देव मोगान तुमचीं काळजां मनां भरूं आनी सगल्या कुट्टोरकारांची जावं हांगासर आसात जावं टीव्हीचेर पळयतात आनी पड्डेसांत आसात तिणें तुमचीं सपनां साकार करचीं. सो आनी एकदां तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी फेस्ताची परबीं. आतां सायबिनीक आमी धुपायतले. सोरेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमची सवी आसूं. सोर पदेदार देव बा पुत्र पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात जायते बेसांनी सायबीन मांच्या तुमकां बरो. देवाचे बरोकार. कुमन्यावांची मांडावळ सदांचे भाशेन जातली. भायल्यान लोक पळय आसा भायल्यानूच रावचो आनी भितर आसा ती सदांचे भाशेन जेजू घेवचे आनी ह्या सायडी दारांतल्यान भायर तुमी सरची.